म्हादय न्हय ही आमची आवय. आमची आवय आयज त्रासान आसा. आयच्या खिणाक म्हादयची आमकां सामकी गरज आसा. तिचेर फकत सत्तरीचेच न्ही जाल्यार सबंद गोंयचे लोक निंबून आसात. हांव म्हादयक त्रासांतल्यान भायर काडपाक वावुरतलो. म्हादयचेर लक्ष दवरून आसतलो. मायनींग विशय जसो गंभीर तसो म्हादयचो विशय गंभीर जावन आसा. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या भाषणांत ह्यो भावना व्यक्त केल्यो. सत्तरी म्हादय लोकोत्सव समारोप सुवाळ्यात मुखेल सोयरे हे नात्यान उलयताले. हे वेळार हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ज्या म्हादय नदीचें नांव ह्या लोकोत्सवाक जोडलां म्हाका खबर आसा. म्हादय आमची आई, म्हादय आमची जिवनदायिनी, आनी जी फुडें कितलींशींच वर्सां आमकां, जर हांव म्हणटा फक्त सत्तरीक न्ही, गोंयाक जर जगयतली आसत जाल्यार ती म्हादय. आयज ती संकटांत आसा म्हाका खबर आसा. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत म्हणजे पयलचोच विशय हांवें, हांव तेजेर आत्तां भाश्य करिना, हांवें भाश्य करपूय योग्य जावचें ना. त्या विशयाचेर उलयता आसतना परत केन्ना तरी म्हादय ह्या विशयाचेर हांव उलयतलो. पण एक गजाल नक्की आसा, म्हादयची आमकां नितांत गरज आसा. जें आयज संकट आयलां तें दूर जावप हें तितकेंच गरजेचें आसा, आनी तें दूर जावपा खातीर किंवां हें संकट तिज्या वयलें पयस वचपा खातीर मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजो पुराय प्रयत्न ह्या विशयाचेर आसतलो, आनी प्रामुख्यान ह्या विशयाचेर लक्षय आसतलें. म्हणजे जितको हांव मायनींग विशय म्हाज्या तेंकोन म्हणटा, म्हाज्या काळजांतलो म्हणटा, तितकोच म्हादय विशय होय म्हाज्या काळजांतलो तितकोच तेंकोन आसा. कारण तोय बी हो जीवन मरणाचो प्रश्न आसा. ज्या पद्दतीन मायनींग त्याच पद्दतीन म्हादय होय विशय तितकोच म्हत्वाचो आसा.